हांव आतां आगस्ट खांडले हांगासर आनीक जशी तुमी पळयला ही पायपलायन पळय आतां जी टेंडर काडटना टेंडर जेन्ना काडटा तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक सांगता की एटलिस्ट 3 ते 4 फूट डीप घालपा जाय, पूण आज तुमी पळयला रस्तो वयर जाला, पायपलायन तेज्याक वयर जाला. म्हळ्यार फाल्यां सकाळीं हाजे वयल्यान गाडी गेली जाल्यार ही पायपलायन तुटतली. तुटून फुटून ही परत मोडली आनी लोकांक उदक ना जातलें. आतां लोकांक एक बरे तरेन उदक दिवपा लागून ही पायपलायन घाल्ली. कॉन्ट्रॅक्टराक हो टेंडर दिल्लो ताकी ताणें काम करचें म्हूण. आतां कितें जालां कितें, आमी अशें म्हणटा ग्रामसभा, विधानसभा, लोकसभा आनी राज्यसभा, आनी जेन्ना ह्यो हांकां सुप्रीम पावर आसता जाल्यार आमी ग्रामसभेक निर्णय घेतलो की त्या कॉन्ट्रॅक्टराचें बील पेंडींग दवरचें म्हणून. पूण अशी म्हायती मेळ्ळ्या बरें, म्हायती अनुसार आमकां कळ्ळां की ताचें बील दिलां म्हूण ताका. जाल्यार हांव एक प्रश्न करता अधिकाऱ्याक, हो घोटाळा काय कितें? हे काम काय घोटाळो? हाजी तुमी आमकां स्पश्टीकरण दिवचें. कारण हे अस्त लोकांक फटयनाका. आज समज हेजे वयल्यान लोडाचो ट्रक गेलो, हो फुट्टलो, हो लुकसाण कोणे भरपाय कोणी करप? हो सगळो आमच्या टॅक्स पेयराचो पयसो. अशें करून तुमचो रिद्वास केलो पयसो जाल्यार म्हाका दिसना हेचे फुडें तुमी टेंडर काडपाचे लायकी आसतलेशे. जाल्यार हांव PWDचे जे कोण आसा पळय, JE, KE कोण आसा, तुमी ताबडतोब हाचेर एक्शन घेवचें आनी ही पायपलायन जातली बेगीन डीप घालची ताकी हाकाक आनी लुकसाण ना जावचें अशें म्हण. तुम्ही घोटाळ्याचेर घोटाळे आयकतात गोंयांत. पयलीं जाले नोकरी घोटाळा, मागीर जाले कुमुदलीचे जमनीचे घोटाळे, ताचे नंतर बँक घोटाळा आनी आतां नवीन जाला PWD घोटाळा काय कितें अशें आतां लोक उलयतात. कारण आगस्ट वाड्यार उदकाची पायपलायन हाडिल्ली आनी ही उदकाची पायपलायन 3 फूट डीप घालपा जाय अशी कायद्यान तांकां ऑर्डर आशिल्ली. पूण जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान हो पायपलायन घालता तेन्ना 6 इंच घाल्ली आनी ताका लागून जेन्ना 2 गाडी वतात तेन्ना एक गाडीचो टायर ताजे म्हळ्यार गेलो जाल्यार ही पायपलायन फुट्टा. कितली वयर पायपलायन आसा ती. त्यानंतर ग्रामसभेक खंय तरी एक डिसिजन आयलें की हाजी चवकशी करची आनी चवकशी करून ही 3 फूट डीप घालची आनी तांकां ताजें बील दिवचें म्हूण. भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार हाजें बील हाका दिलां अशें म्हूण आयकता, पूण सारकें खबर ना. जर बील दिलां किंवा दिलें ना जाल्यार अजून हाजी चवकशी कित्याक जायनाका म्हूण लोक उलयतात. कारण ग्रामसभा, विधानसभा, लोकसभा आनी राज्यसभा हाका सुप्रिमो पावर आसता आनी इतली गांवच्या लोकांनी एक डिसिजन घेतिल्लें की ही पायपलायन काडून परत डीप घालची, जे कायद्यान आसा ते 3 फूट आनी ताचे नंतर बील दिवचें म्हूण. पूण अजून म्हळ्यार ही पायपलायन हालयली ना आनी कांय एक्शन घेतलें ना. ताका लागून लोलयेकार चाळवल्यात आनी लोलयेकार म्हणटात जर तुमकां ही डीप करपाक शक्य ना जाल्यार काण तरी व्हरा म्हूण. कारण लोलयेकारांक उल्लू बनयनाकात म्हूण. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.